गोळीवखदा प्रकरणात दोग तरणाट्यांक धरून 24 वरां जाता थंयच आसात। दिवचल पुलिशेन आनीक एक कारवाय करून बेकायदेशीर गांजा बाळगिल्ल्या प्रकरणात नेपाळच्या 30 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक अटक केल्या। सत बहादूर पून अशें ह्या तरणाट्याचें नांव जावन आसा। पुलिशेन ह्या तरणाट्या कडल्यान 46 ग्राम गांजा तशेंच स्कूटर आनी मोबायल जप्त केला। 2 दिसां पयलीं दिवचल पुलिशेन गोवळी वखदा विरोधात केल्ले एके कारवायेत दिवचल शारांत 2 तरणाट्यांक गांजा सयत धरपाक येस मेळयिल्लें। ही घडणूक ताजी आसतनाच मंगळारा फांतोडेर केल्ले आनीक एके कारवायेत एका नेपाळी तरणाट्याक गांजा सयत धरपाक दिवचल पुलिशेन येस मेळयला। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण सत बहादूर पून हो मूळ नेपाळचो तरणाटो दिवचलच्या लाडफे वाठारांत एका फास्ट फुडाचेर कामाक आशिल्लो अशें कळटा। ह्या दुबावी तरणाट्या कडल्यान दिवचल पुलिशेन 46 ग्रॅम गांजा तशेंच ताणें वापरिल्ली स्कूटर आनी आयफोन जप्त केल्लो आसा। 2 दिसां फाटीं जे दोग तरणाटे गांजा सयत धरिल्ले आसात तांचे आनी ह्या नेपाळी तरणाट्याचेर ह्या गांजा वेव्हारांत कनेक्शन आसा काय ना ताचो तपास पुलीस करतात। गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत।